म्हाका मातसोसो दुबाव आनी वासय आसलोच. काल आमचो हसरो आमदार खंय तरी उलयल्लो. म्हाका एक हें धाडला कोणी तरी व्हिडियो की तो उजो लागलो तो खंयचो क्लब? नाव नाव नाव? आरपोरा. बुड्स बर्श क्लब. तसलो क्लब आपल्याकडे सुद्धा आसा, आपल्याकडे आहा. आनी हांसून पत्रकारांक सांगी. म्हणजे म्हटलें, कितें तरी हेका कोणाचें तरी हें तकलेन आसा विशय. म्हजें हॉटेल, हांव हॉटेलां चलयना, हांव स्कुलां, कॉलेजीस बीन असले चलयता. एक म्हजी ही आसा, मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव सोसायटी आसा, पांच कडेन ब्रँचीस आसा. हांवें एक दोन प्रॉपर्टीज लिजार दिल्ली आसात कोणाक तरी, 10 वर्साचो लीज, 15 वर्साचो लीज असो. जेका लिजार दिल्ली आसा ताणें आपल्यो जे लिगल गोश्टी आसात त्यो पूर्ण करून ताजें चलोवप. जे इल्लिगल आहा ते इल्लिगल. आतां लिगल इल्लिगल हे कन्सर्न डिपार्टमेंट ठरयता. सील जर केला जाल्यार ते इल्लिगल. आनी हांवें पयलीं सांगलां की जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे अशे जर जे बच केस जाले, ते प्रमाणे जर आसत जाल्यार ते बंद करपाची गरज आहा आनी ते प्रमाणे म्हाका दिसता ती एक्शन घेवप चालू आहा. आतां आतां हांवें एक बायट आयकल्या एक्स चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकराचे. तो म्हणटा कितें, आमचो हस हस हसरो आमदार, तेणी एक बायट दिल्ली म्हणून. सो म्हाका दिसता तेका हांव हांसता ते खूब एलर्जी आहा. कित्याक म्हाजी एक नेचर ते एक म्हटल्यार हसमुख. म्हटल्यार कशें आसता, वायट टायमार सुद्दां तूं हसत राव, हस, स्मायलींग फेस राव, ते एक कला आसता. आनी हॅप्पी म्हणजे ती तुका जा कळपाक जाय. सो तेका कितें एलर्जी आनी कितें प्रॉब्लम आहा तो म्हाका कळना. हांव the due respect to him, कित्याक तो सिनियर, पूण म्हाका दिसता मदीं मदीं तो व्हांवता, कित्याक मे बी एज तेजी फुडें फुडें वचत आहा, तेका लागून ते मातशें ते मायंडसेट तेजी हालप आहा, चालू आहा. सो जेन्ना तूं इल्लिगल करताय तेन्ना ही ते गोश्ट इल्लिगल. इल्लिगलाक हांव कांय करूं शकना, ते डिपार्टमेंट पळयता. कोणाचेर आरोप करप हे इजी आसता, पूण स्वता जेन्ना करता तेन्ना हांव मुद्दम कित्याक सांगता, तेणी जेन्ना आतां बायट दिलें एक की ते आपली जमीन, जमीन न्हू तो आगर एक. पयलीं हांव केन्नाच कोणाच्या अगेन्स्ट आनी केन्ना आयज मेरेन उलोवंक ना, पूण जेन्ना परत परत अगेन्स्ट उलोवंक स्टार्ट करता तेन्ना आमचें खंय तरी आमकां उलोवचें पडटा. म्हाका दिसता जेन्ना तो सांगता आपली जमीन आनी आपूण लिजार दिले जाल्यार म्हाका सगळीं परमिशनां जीं आहात, एक्सायजाची जावं किंवा पंचायती जावं, ती तेच्या स्वताच्या नांवार आहा. सो कोण कल्प्रीट कोण ना हे डिपार्टमेंट आनी कन्सर्न सरकार ठरयतलो.